भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू। भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू। भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू। भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया। ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी सलय आमेन। कीर्तनान अविस्वर 12 वळी 6 ह्या सकाळीच्या वेळा उतार देवाचे अशें म्हणटागी सर्वेस्पराची उतरां परिशुद्ध उतरां परत म्हणटा सर्वेस्पराची उतरां परिशुद्ध उतरां परत म्हणटा सर्वेस्पराची उतरां परिशुद्ध उतरां आनी उतार परत म्हणटा की 7 पोटी उच्चान घालून नितळ केल्ल्या रुप्या सारकी म्हणया 7 पोटी उच्चान घालून नितळ केल्ल्या रुप्या सारकी। देवाचे उतार जिवे देवाचे उतार कृयात्म हर एका दिसा सकाळीच्या वेळार आमी देवाचे उतारच आयकता। परतून म्हणटा इजाया प्रवाद्या पुस्तकांत 25:5 वळी 1 त्या देवाच्या उतरान तुज्या जिवितान आ सगळे जिवीत परिवर्तन करूंक देवाचे उतर सामर्थ्य आनी सकत आसा। देवाचे उतार आमच्या मोतींतली सगळी अडकळ्यो अडचण्यो जांफरो हिराराय सगळी पयस करूं सक्षत असले जिवे उतार जावन आसा। ह्या सकाळीचे ते उतार आमच्या काळजान आमच्या मनान आमच्या जिवितान पावता आसतना आमकांच ते बदलून दी आमकांच ते नवें करून दी। उतार म्हणटा की तशें म्हज्या तोंडांतली भायर सरता ते उतार निर्फळ जावन म्हजीशी पाटी येना। परतून म्हणटा तशें म्हज्या तोंडांतले भायर सरता ते उतार निर्फळ जावन म्हजीशी पाटी येना बगर म्हजी कुशी पाळटा आनी जे कितें करूंक हांवें ताका धाडलेले ते सगळे करता। त्या खातीर म्हणटा हेब्रावाच्या पत्रांत 24 वळी 12 देवाचे उतर 2 तरेच्या तलवारी सारखे आमी आयकलां कितल्याय पोटी आयकलां मोगाच्या न्हू आमी जायते पडे 4 वर्सां 3 म्हयने जावन कंटिन्यू एका उतराचेर आमी चड ध्यान दिवन आसा। देवाचे उतार देवाचे उतार देवाचे उतार खाली वाचचे मात्र न्ही कित्याक 8 पोटी 10 पोटी एक रिपीट करा म्हणचे म्हणल्यार एटलिस्ट एक उतार आमच्या मनात उडास आसूंक जाय। आमच्या कष्टाच्या वेळार एक पडी ते उतार उसारल्या वेळार त्या समस्येतून संकळेतून आमकां सुटका मेळटा।
जायते तेंपा पयले एका मी टेस्टमनी दिली आयकाला जावं फुरो तुमी हे भयण बेंगळूरतावन पारगांवांत भोंवंक गेले आनी एक न्हंय व्हडली तुमकां कळीत आसा त्या सुवातेर भोंवंक पिकनिकाक गेल्ल्या वेळार त्या बोट म्हणल्यार रावंड एक हे आसता तांतू उपयो या वता आसतना ते कितें वादळाक सांपडून बुडोवंक सुरू जालें त्या वेळार त्या भयणीन उसारलें एकच उतर जावन आसा साम 130 वर्स 1 गुडायंत हांव सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता ते उतार या भुरग्याक ह्या संकश्टांत समस्येंत बाचावी जोड दिवंक आदार जाले उडासोरा मनशांनी आमच्या जिवितांत जायती उतरां सांगलात कितली बसवणी दिवं गे तुमच्या गांवान तुज्या बायलेन तुज्या पुतान तुज्या धुवेन तुज्या सुनेन तुज्या जाव्यान तुज्या नातरांनी शेजाऱ्यांनी भाव भयण्यांनी जायती बसवणी दिला ह्या संवसाराक ती बसवण्यो थोडी जालात आमच्या जिवितांत थोडो आदार दिला ते सगळे देवाची बसवणी देवाचे उतार हर एकल्याच्या काळीज मौन जिवीत बदलिता मात्र न्हय सासणीक जिविता होर ते उतार पावयता त्या खातीर काल तावन सुरू केले आमी 9 दीस प्रत्येक तरान सौ पटी देवाचे उतार आमी उसारता ह्या दिसांनी म्हळ्यार जेरिको प्रेयरा बरी मातशे कित्याक म्हळ्यार 100 पटी देवाचे उतार उसारता आसतना एक पटी एक उतार आमच्या काळजाक लागून दी हांव कितल्यो टेस्टमनी ह्या विशयान सांगूंक आशिल्लो आसा कितलेय बाबडे सांगले हांगा एक भुरगो लास्ट हांव UK वयच्या पयले हांगा मागण्याक आयिल्लो आनी त्या कामाचे समस्या आसले आनी सगळे देवाचे तर वचता आनी सगळे बरोवन घेतले घरा वचून ताणें क्लेम करून सुरू केले तो परच्या दिसा येवन हांगा म्हणा लागलो गे ब्रदर कितले तेंपात म्हाका काम नातले ओन्ली घरा वचूंक आनी हांवें बायबलाचो मोग केलो देवाचे उतार म्हज्या काळजान परतून न्ही हाडले आनी उसारूंक सुरू केले हांवें उसारूंक सुरू केले खंयच्या सुवातेर हांव पयल्या पटी इंटरव्यू दिवन आयलो गे नाका वच म्हण नेग्लेक्ट केल्ल्या त्याच जाग्यार देवान म्हाका परत्यान कामाक आपयले हे मनशान ते न्हय ते मॅनेजराद्वारे न्हय ओन्ली देवाच्या उतराद्वारे आनी पवित्र साक्रामेंताच्या आराधनाद्वारे हे घडी आमच्या दोळ्या आमी धांपया आमचे हात आमच्या काळजार दवरया आनी त्या सर्गीच्या बापाक काळजांत तावन आमी अर्घा दिवया वाकणया आनी दिनवास्या बापा तूं विस्वासी तूं दयाळ तूं काकुळदार तूं मोगाळ जावन आसाय तूं तुज्या भुरग्यांचो रात आनी दीस मोग करताय सांडल्यार कोणेय तूं आमकां सांडचो तसलो देव न्हय हर एक दीस आपले उतार धाडून तुज्या भुरग्यांक तूं बरेपण लाभयते हर एक दीस तुज्या तोंडांतले उतार धाडून तुज्या भुरग्यांक तूं बरेपण लाभयते त्याच उतरांत आमचे जिवीत तुवें आशिर्वादीत केले बळवंत केले वायटांतावन आमकां सोडयले त्या खातीर काळजांतावन तुका आमी अर्घ दिता वाकणटा आनी दिनवासता प्रत्येक तरान देवाचे उतार आमकां म्हणटागी भोव आपुरबायन पळया याकोबाच्या पत्रांत 21:22 म्हज्या मोगाच्यानो आमच्या घरांत असो एक सिंपल बायबल म्हण आमी चिंताव जावंक फ्रो हो बायबल आमच्या हाताक मेळ्याचे जाल्यार कितल्याय भाग्यवंतांनी रात आनी दीस वावर केला कितले भाग्यवंतांनी कितलो उपास केला आज बायबलाक आमी कितलो मान दिवन आसा बायबल आमी कशे आज पळोवन आसा सिंपल गी सगळे बूक काबटान दवरला बरी हो एक बायबल आमी दवरन आसा गी हो पवित्र पुस्तक हांतू आमकां सासणी जिवीत हांतू आमकां बापाच्या मोगाचो अनुभव ह्या बायबलाद्वारे देवाच्या उतराद्वारे आमच्या पातका सांकळेतून आमकां सुटका मेळटा आमी कालच म्हणलें जावं हे तरणाटो हे अनिस्कळ पातका सांपड पडलो अनिस्कळ पातका त्या बायरीचेर मन आसा येवंक जायना तो म्हणटा ब्रदर हांव त्याच पातका एडिक्ट जावन गेला यूज जाला प्लीज म्हज्या खातीर मागले अवसले बाबा 100% देव तुका भायर काडटा एकच कर
देवाचे उतार वाचूंक सुरू कर. कितले समजता कितले समजना ते इम्पॉर्टंट आहे. वाच, एक पेज 3 पटी वाच. तरी बसवणीचे वर्ड ऑफ गॉड आसा. वाच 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 वस मिस्टर बरयताना बस जेजू मुखार. जेजू आल्फा ओमेगा. हो तरणाटो गेलो इगारचे. थोडे दीस बसलो ताका अशें भोगले हांवें कुमसार जायचे. आपुरबायन कुमसार जालो. परतून सुमार दिसा उपरांत मेळ्ळ्या वेळार तसो तरणाटो म्हणा लागलो की हांवें हे पाताक इतली म्हयने इतले वर्सां केला म्हण उडासी म्हाका ना. उडास ना. तो देवाचो मोग जावन आसा ती येवक्रिस्ताची सकत. आनी ताणें पयल्या दिसा 15 दिसा उपरांत कुमसार जावंक न्ही कुमगार घेताना ताणें म्हणलें जेजू तूं जिविताचो उडो म्हज्या काळजांत आयिल्ल्या वेळार जेजू एक दीस ह्या पातकांतल्यान म्हाका सोडय. एक दीस म्हज्या मोगाचे न्हू. आमी दिसान दीस येवक्रिस्ताची सकत अनुभव करचे. दिसान दीस बायबलाचे सकत अनुभव करचे. जावफ्रो आमच्या जिवितांत समस्ये परिहार जायनातले समस्या आसा. जावफ्रो देवाचे उतार अशें आमच्या भितर रिगल्या वेळा आमकांच कळी जायना अशें आमकां बदलिता ते उतार. म्हज्या मोगाचे न्हू आज सांत कशें जालें ते. जावफ्रो भगेवन सांत आंतोन भगेवन मदर तेरेसा आज खंय सांत जाली. कशें ओन्ली देवाचे उतार आनी येवक्रिस्तांतलो तो जेजू आराधन. जितले तूं येवक्रिस्तां मुखार बसताय तितली सकत तूं अनुभव करताय. जितले तूं येवक्रिस्तां मुखार बसताय तितले भितरल्यान तूं बळवंत जाताय. भितरल्यान थोड्या फावटी आमकां जायना जावफ्रो कित्याक सदां मिसा वचून हांवें कितें बरेंपण मेळ्ळां ना. भितरल्यान तुका बरेंपण मेळटा. तो तरणाटो एक सांगलें स्टेटमेंट बो आपुरबायेचें जावं आसा उतार जावं आसा. ब्रदर इतली वर्सां हांवें हें पातां केलें म्हाका आतां त्या पातकाचो उडास येना. हांव असो आसलो की कंप्लिटली लेफ्टाक जाल्लो तरणाटो रायटाक येवन पावलो. ते देवाचे उतर आज म्हणटा की आमकां जाकोबाच्या पत्रांत 21:22 म्हणटा की देवाचे उतार आमी आयकल्यार मात्र पावना त्या उतरा प्रमाणे आमी करी जाय. परतर म्हणटा देवाचे उतार तुम्ही आयकल्यार मात्र पावना. देवाचे उतार तुम्ही आयकल्यार मात्र पावना. परतर म्हणटा देवाचे उतार तुम्ही आयकल्यार मात्र पावना त्या उतरा प्रमाणे तुम्ही करी जाय. देवाचे उतरा प्रमाणे आज जियेचे आमी. कित्याक उतार म्हणटा की आमकां परतून हर एक दिसा जशमा चॅप्टर 1:8 पळया. हांवें जायते पटी सांगलां तेच परतून हांव तुमकां सांगता. धर्मशास्त्राचे हे पुस्तक सदांच तुमच्या वंटाचेर दवरा. खंय दवरा? वंटाचेर दवरा. खंय दवरा? वंटाचेर. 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 म्हज्या मोगाचें सुमार 18 दिसा पयले एक भयण टेस्टाक भायर सरली. तुजे इश्टीनीक तिणें म्हणलें की पळय म्हाका कितें गांठ उद्याला. हांवें 2-3 टेस्ट केले मे बी कॅन्सर म्हणटे आसा. प्लीज म्हज्या खातीर माग. तिजी इश्टीन म्हणा लागली की एक काम करया तूं वाटेर तसय नाही गे कारार असय नाही गे हांव आनी तूं फोनार मागणें करया पळया. आनी दोगांय जाणांनी मागले. ही आनी ती दोगूय जाणां म्हणा लागली साम 1:30 दोगांयनी म्हणलें बाये तिका म्हणालें तूं एक काम कर आज तुका आज खंयचो डॉक्टर आज तुका देव दिते आसा गी इवन खंयचे डॉक्टर तूं मेळोवंक आसा गी खंयचे सुद्दां गांठ आसा गी सगळी जेजूच्या समर्पण दिवया. आनी म्हणाली सोम्या आमी आमची दोगांयची जिवी तुज्या मुखार उबारता आनी ह्या भयणी खातीर ह्या वेळा मागता आसतना सोम्या टेस्टाच्या वेळा तुंच तिका राखून व्हर म्हणून गुंडायेन तावन आमी तुका उलो मारता. तांणी 5 पटी ते देवाचे उतार वाचले. वाचता वाचता हॉस्पिटला पावली आनी बरो डॉक्टर सगळे चेकअप जाले. डॉक्टर चेकअप जावन एंडाक म्हणा लागलो की म्हाका भोगाना हे कॅन्सर म्हणून एक काम कर थोडी वखदां दिता ही वखदां कंटिन्यू कर पळय जावं फ्रो कितें तरी अजाप घडटलें. वखदां काडून येवन परतून हिच्या फ्रेंडाक इश्टीने फोन केले. वेताना परतून कारार म्हज्या मोगाचेर देवाचे उतार दोगांय जाण रिपीट केले आनी गुळयेचेर हात दवरून हिडे मागले. 6व्या दिसा
गुडयो घेवन घेवन ती गांठच त्या स्वतेतण हे उदका बरी पिगळो नापयस जाली. पळया हिणे हिची इश्टीने सांगले हांव हॉस्पिटला वता म्हजे खातीर माग. इश्टीन म्हणा लागली की आमी फोनार दोगांय जाणां एका मनाची जावन देवाचे उतार उसारया. आमी म्हज्या मोगाचे न्हू खेदाळा दोगां जाणां एका मनाची जावन मागता. त्या देळा आमी दैवी सगत अनुभव करून घेता. हांगा उतार म्हणटा की देवाचे उतार तुमी आयकल्यार मात्र पावना, त्या उतरा प्रमाणे जियेया. त्या उतरा प्रमाणे जियेया. आज देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी जियेतात की देवाचे उतर कितलेय देवाचे उतर रात आनी दीस या बायबलांत आमी आयकते आसा. आज देवाचे तोंडा बक्षी त्या उतरा प्रमाणे आमी जियेतात की देवाचे उतर म्हणटा की आज हेरांक नागाय नाका, हेराच्या दोळ्यांत ते दुका गळेशी नाका. आज त्या उतरा प्रमाणे आमी जियेता की देवाचे उतर म्हणटा की अनैतिक संबंधान जिये नाका, प्रद्वारपण आधार करी नाका, प्रद्वारपण आधारी नाका. त्या उतरा प्रमाणे आज जियेता म्हज्या मोगाचे न्हू. आज देवाचे उतर म्हणटा की पितीसपणा बलमे विचारतले वसा नाका. आज त्या उतरा प्रमाणे जियेता की आज विशेष दिन आमच्या घरान कितेंय जाला ना, आमच्या जाग्यार कितेंय केलास जावं फुरो आमच्या भुरग्यांक कितें जाला ना, कोणेय ताका वोकात गेला, कोणेय ताका माट केला, करण्यो केला. पयल्यान पयले भितरली अस्कत काय कितें आसा सोदून काडया आमी. त्या खातीर आमकां देवाचे तो जशमाचे 1:8 म्हणटा धर्मशास्त्राचे हे पुस्तक सदां तुज्या ओंठार दवर, कबटान बिग्गान दवर नाका, आनी खंय दवर नाका. देवाचे उतार तुज्या ओंठाचेर दवर. म्हळ्यार एक वर्ड ऑफ गॉड एटलिस्ट 5 पटी 6 पटी 7 पटी 8 पटी 10 पटी म्हण ते तुज्या ओंठार तशेंच बाह्याट उरताले. परतून म्हणटा की तांतो बरयल्ले तुवें सत्रायन पाळच्या खातीर दीस आनी रात ताचें ध्यान कर. केन्ना तुका टायम मेळटा बायबल घे आनी बस. केन्ना तुका टायम मेळटा उतार बरोवन घे आनी पैनार वेतना वास. ते उतार तुका बाहेर जातले. उतार म्हण तेन्ना तूं तुज्या सर्व कामांनी सुफळ जातलोय. तुज्या सर्व कामांनी तुवें सुफळ जायचें जाल्यार देवाच्या उतरां तुवें बळोवन जायचें. तुवें हातां घाल्ली सर कामां सुफळ जायचें जाल्यार देवाच्या उतरां तुवें जिवंत रावूंक जाय. तुवें हातां घाल्ल्या हर एक कामाचेर देवाचो आशिर्वाद देवून येवचें जाल्यार देवाचे उतार तुज्या ओंठाचेर, तुज्या काळजाचेर, तुज्या मनाचेर आसूंक जाय. आमेन. सगळी एक घडी भर आमचो हात आमी उक्ते दवरया. ह्या सकाळच्या वेळार देवाचे उतार आमी घेवया. त्या उतरान आयचो ब्रेसरचो दीस आमी आराम करया. आमी त्या उतरां बळोवन सवया. ते सुद्दां तुज्या इश्टांक फ्रेंड्सांक एका मेकाक आमी दिवया. जावफ्रो आज कितल्या लोकांक देवाचे उतार मेळोंक ना, हर एकल्यांक ते देवाचे उतार आज फावो जावन दी म्हणून आमी ते जेजू लागीं मागया. वेळार सम्या तुझी अंकाराच्या वाटे मेटा म्हज्या सस्नी सतो देवा पासून बघा बापा आपले उतार धाडून तुवें तुज्या भुरग्यांक बरेपण लाभयलें. आपले उतार धाडून तुज्या भुरग्यांक पेकोणी लाभयलाय. आपले उतार धाडून तुज्या भुरग्यांक घोड केलाय. बापा आज आमी मागता तुज्या उतरांत आमकां बळवंत कर. तुज्या उतरांत आमकां आशिर्वादीत कर. तुज्या उतरांत आमकां नवें जिवीत लाभय. त्या उतरा द्वारे आज आमकां सुटका आनी सडवण लाभय. बापा तेच उतार धाडून आज आमकां जिवाळ करच्या. बापा तुजी कृपा आमचेर वतय. बापा मागया वेळा
देवाच्या उतराद्वारे सगळ्यात लाभोदी आज आयसीयूत असल्या, व्हेंटिलेटर असल्या, मरणाच्या तोंडीर असल्या, लास्ट स्टेजर असल्या, कोणाक किमो आसा, कोणाक आज डायलिसिस आसा, कोणा ओपन हार्ट सर्जरी आसा, खंयचे ऑपरेशन आसा, आज दैवीक सगत तांच्या कुडीच्या विश्वाने वळोन देवळा. कोणा विजाच्या समस्या आसा, रिणार आसा, आज येला म्हाका नोटीस आयला, कष्टान वळवळते आसा. बाबा ह्या तुझ्या भुरग्यांचेर तुजी काकू देवे, तुझ्या दैवी सक्तेन आम्हा सर्वांक आमकां बोर. आमी हातागल्ली कामां तूं पोवता पावय. तुझ्या स्पिरितान आमकां बोर, तुझ्या स्पिरितान आमकां बोर, तुझ्या स्पिरितान आमकां बोर, तुझ्या स्पिरितान आमकां बोर. Shantara Maria la Kiria la Mashia. We praise you, Jesus. Glory, hallelujah. Sumya तुझ्या स्पिरितान आमकां बोर, तुझ्या दैवी सक्तेन आमकां बोर, तुझ्या पदव्यान आमकां बोर. आयचो दीस आराम करता आसतना सगळो दीस आमचो राखून व्हर सुम्या, आमकां सांबाळून व्हर सुम्या, तुझ्या ध्यानान आमकां भर सुम्या. अस्कत कयतावन, अडकळतावन, अडचणेतावन आमकां सुटका आनी सडवण लाभय सुम्या. तुझ्या अमोलिक रक्त संरक्षण या सकाळीच्या वेळार मागून घेता हांव सुम्या. तुझ्या अमोलिक रक्तान आमकां नितळ कर सुम्या. सगळ्या बंदडा बंदगणितावन, काळोखाच्या अंतराच्या पदवेतावन आमकां सुटका आनी सडवण लाभय सुम्या. तुझ्या कृपेन आमकां भर सुम्या. म्हज्या मोगाचेर देवाचे उतार आमी आयकला. तेच उतार तुमकां जिवाळ दवरूं दी, तुमकां राखून उरूं दी. ते सुद्दां परतून परतून वासा, परतून परतून एक उतार बरोवन व्हरान आनी तेच उतरान बळवून जावचे खातीर हर एक उतार उडा आसतोरी हांगाची दोन टेस्टिमनी आमी आयकोवया. प्रेज द लॉर्ड. गॅब्रिएल डिसोजा म्हणलो भाव फौजीर तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, म्हाका कठीण 105 मुसर ताप आशिल्लो आनी म्हजी BP सडिल्ली. तेदना म्हाका कालें करचें म्हणून कळोवन येतलें. ते दळा हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें दावाचे उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्लो आनी आतां म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. इतले व्हडले आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या फ्रेंडाच्या भावाक हार्ट अटॅक जावन ताका हॉस्पिटलाक एडमीट केल्लें. तेदना आमी कंतीन बुडल्ल्या. ते दळा आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें दावाचे उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्ल्या आनी आतां ताचें ट्रिटमेंट पुरा जावन आतां ताका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. इतले व्हडले आजाप केल्ल्या धन्य देवाक आमी काळजान तावन अर्गां दिता. जुवा परमेश पोरता आवी सगळी आपुरब्यान उसारया. हांगाची दोन टेस्टिमनी आमी आयकुया. तवळ मोरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक गाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोकाथै संतोषान उडटा. कित्याक आपले किरकोळ चरण दासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. देखून ह्या फुडा सर संतती म्हाका सदैव म्हणून पासारतल्यो. कित्याक शक्तिवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यान. भाग्यवंत ताचें नांव. आपणाक भियेतल्यांचेर दाखयता तो काकूट. संतते थावन संतते पर्यान. आपल्या बावळ्यान ताणें बोळ दाखयला. आपल्या काळजांत व्हडपण चिंतल्या गर्व्यांक ताणें दुस्पटायल्यान. पदवेदारांक उंच आसनां थावन ताणें सकला घाल्यान आनी किरकोळांक उंच उबारल्यान. भुकेल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यान आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटी धाडल्यान. आमच्या पुर्वजांक दिल्ले बसवणेक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो. उगडास ताणें दवरून दाखयली दया अब्राहमाक आनी ताचे संततेक सदांकाळ. द लॉर्ड. कोडी आळतावन एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या घोवाक 4 वर्सां तावन काम नातल्लें आनी तो मस्तू कडेन इंटरव्यू दिवन आशिल्लो आनी ताणें इंटरव्यू दिल्ले कडेन ताका खंयचेय जबाब ताका पाटी मेळनातले. तेदना आमी कंतीन बुडल्ल्या.
त्या दळा हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचे उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्ल्या. तशेंच आमी डिवायन मर्सीचे सकाळींचे आनी दनपराचे 3 वरांचे आराधनांत आमी भाग घेतल्या. आनी आतां गेल्या म्हयन्यांत म्हज्या घोवाक एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. इतले व्हडले आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. कोडयाळटावन एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या जल्माल्ल्या भुरग्याक जॉन्डिस ताप आयिल्लो आनी डॉक्टरांनी ताका 4 दीस फोटोथेरपीन दवरूंक सांगल्लें आनी आमी सकडा कंथीन बुडुल्ल्या. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्ले देवाचे उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्ल्या. आनी आतां भुरग्याक संपूर्ण पेकोवनी फावो जाल्या. इतले व्हडले आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. आज 9 दिसाच्या आराधना दुसरो दिसो आराधना. आज भितरल्या पेकोणी खातीर इन्नर हिलिंगा खातीर मागणे जावन आसा. आमी जायते बरें करीचे म्हूण चिंता. परस एक भयण म्हणटाली, हांवें म्हज्या भुरग्यां कडेन झगडोंकूच नजो म्हूण चिंतलें. कितें की कळीत ना. अचानक भितरला राग आयलो आनी अशी झगडाली की आतां ती उलयनात, हांवें उलयना. सदां मागणें आयकता, सदां मागणें करता. वय म्हज्या मोगाचें ह्या 9 दिसांनी आमची भितरले अस्कत कयतावन जेजू आमकां सुटका सडवण बाचावी लाबों दी. त्या खातीर तुमी आज भाग्य घेता आसतना दुसऱ्यांकी सांगा. हे 9 दीस ह्या जेरिकोच्या मागण्यांत सगळ्या आमच्या समस्ये खातीर भाग्या. त्या खातीर भाग्य घेवया. ह्या 3 ta 4 आराधनांत सांजे 7 ta 9 पिडेस्तां खातीर विशेष मागणे सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च ट्रान्सलेट इंग्लिश ट्रान्सलेट कोंकणी. तशेंच म्हज्या मोगाचें 1 ta 6 विरोवण्या खातीर पवित्र सक्रामेंत बाय दवरतले हांव. तशेंच कावन्सिलिंगाक हांव बसतलो. विनालयाची आमची रेसिडेन्स रिट्रीट विशेष रितीन थोडीच नांवां आसल्या कारणान वेगळी तुमी दाखल करा. 27 28 29 92269 48264 हो व्हॉट्सअप नंबर. तातूंत तुमची नांवां दाखल करा. देव तुमकां जण एकल्यांक आशिर्वादांनी भेसांवांनी कृपेन बरो दी. एक मात्र आमी विसरोवचें नाका. हो बायबल आमच्या हातांत आसूं दी. खंय रितीन वतात हो बायबल घेवन वचा. मात्र न्ही की म्हज्या मोगाचें जाता तितले येवक्रिस्तच्या बलिदानांत आमी भाग घेवया. जाता तितले येवक्रिस्तच्या बलिदानांत भाग घेवन ते जेजू स्विकार करून ते जेजू अर्घ दिवन ताची सकत आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करया. आमेन. च्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेसी म्हणली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांवें म्हज्या पुताक कामांत सॅलरी इन्क्रिमेंट जावच्या खातीर आनी म्हज्या धुवेक 12थांत बरे मार्क्स मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हजें भुरगीं व्हडा भावार्थान उसार नासल्ल्या. आनी आतां देवाच्या दयेन म्हज्या पुताक ताच्या कामांत तशें सॅलरी इन्क्रिमेंट जाल्या. तशेंच म्हज्या धूव बऱ्या मार्क्सांनी पास जाला. तशेंच ते आतां ऑस्ट्रेलिया ताच्या मुखल्या शिपका खातीर वेते आसा. इतले व्हडले आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. लिडविना म्हणली भयण बायंदरतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांव 3 वर्सां म्हजें घर सेल जावच्या खातीर हांव राखून आसल्ली. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें. तशेंच तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्ली. आनी आतां देवाच्या दयेन म्हजें घर सेल जावन म्हाका एक ओर्तें घर फावो जाला. इतले व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांवें म्हज्या पुताक बरें एक काम फावो जावचे खातीर डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्ली. आनी आतां म्हज्या पुताक एक बऱ्यांतलें बरें पर्मनंट जॉब फावो जाला आनी तशेंच ताका विजाय फावो जाल्या. इतले व्हडले आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. मारिया म्हणली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या 2.5 वर्साचे भुरगें मोबायलाक फूल एडिक्ट जावन ते मोबायल दिनातल्यार तकली धरणीक मारतले. तेन्ना म्हाका कितें करचें म्हणून कळोनातलें. ते दळा हांवें म्हज्या भुरग्याक 3 ta 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधना वेळार समर्पण दिवन हांव मागोन आसली. आनी एक दीस हांव मागतना म्हज्या धुवेन
नमान मोरये सांगूंक सुरू केले आनी इतले व्हडले आजाप जालें की ताका हांवें कांयच शिकोवनातलें तरी पूण ताणें स्पश्ट रितीन नमान मोरये सांगूंक सुरू केलें आनी त्या दिसा थावन ताणें मोबायल आपडूचें बंद केला. इतले व्हडले आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान थावन अर्गां दिता. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू.